सगळ्यांक गुड इवनिंग आणि वेलकम. आयज फॅमिली शहरांत प्रेस्बिटेरियन चर्च एंड बिगडेन हांगा आमची MLAची मीट आसा. सगळे वाठारांतले लोक गोंयकार स्पेशली डायस्पोरा ताका मेळून घेता आनी कोणाचे कितें इश्यू आसा, पॉयंट ऑफ व्यू आसा, कितेंय सजेशन ते दिवंक सोदता जाल्यार हांव मागतलो हे जे कोण एकठांय जालोले आसा तांच्या लागीं तुमी हात वयर काडचे आनी आमच्या MLA लागीं डिस्कशन करचें आनी ताका तुमी सजेशन करचें. तुमचे कसलेय पॉयंट आसा जाल्यार ताच्या लागीं मांडचे आनी तो फुडें गोंया वचोन ते जाता जाल्यार घडटा जाल्यार आमचे गोंयचे असेंब्लीनूय कितेंय तरी तुमच्या बद्दल करूंक सोदता. फुडले हांव उलोवपाक सांगतलो आमच्या MLA बाब विरेश बोरकार, MLA ऑफ सांतांद्रे. थँक्यू व्हेरी मच. आयज आमच्या वांगडा गोंयकार, साबार गोंयकार ज्या वेमली एरियेन आसा आनी वेमलीचे जे इन एंड अराउंड सराउंडींग आसा खूब जाण मेळपाक वचोवच्यान म्हटल्यार 4 आमी हे इंटरेक्टीव सेशन जे आमी आसा ते चालू केल्ले 4 o'clock आनी आतां ऑलमोस्ट 1 वर सुमार जालें आनी खुबशे जाण आमकां मेळोन वचत आसा. थोड्यांक कामाकूय वचपाचें आसता, सो ते आयज वर्किंग डे आसा तरी पूण आपलो टायम काडून कितलेशे जाण गोंयकार मुद्दम हांगा येयले, आमचे कडेन इंटरेक्शन केल्लें आसा आनी उलयता, खूब कितें सांगता. सो खूब बरें दिसता की आयज गोंयकार मुद्दम आपुलकाय धरून गोंयचे कितें इश्यूज आसा तेय सांगता आनी गोंयांत कितें जाता आनी कितें करपाक जाय तेजेय विचार करून ते हांगा येवन म्हाजे कडेन भासाभास करता, एकामेकांक जाणून घेता. थोड्या जाणांक अजून पर्यंत हांव मेळोंक नासलो पूण थोड्या जाणांक मेळलो, पूण मेळोन एक बरें दिसता की अजून पर्यंत गोंयकारांक खूब उमेद आसा गोंयच्या पर्यावरणाची आनी गोंयचे जे उदरगत जावपाक जाय, बरे तरेन कशी उदरगत जावपाक जाय हेजी आयज सगळे हांगा जमल्या. हांव तेंचे कडेन आतां भासाभास करता. तशेंच हांव मागता की कोणी समज इन एंड अराउंड फॅमिली आसा तेंच्यांनी आयच्या दिसा ह्या इंटरेक्शन सेक्शनाक येवचें. सांजेच्या 8 वरां पर्यंत हांव हांगा आसतलो, अवेलेबल आसतलो. तुमकां कितेंय दिसता ना तुमचें कितें मांडावळी आसा, तुमकां कितें सांगपाचें आसा म्हाका, जावं फुडें आमकां कितें एसेंब्लीक घालपाचें आसा, जावं एसेंब्लीच्या भायर कितें विचार आसा तुमचो उलोवपाचो गोंयांत, ते तुमी येवन मांडपाक शकतले. आमची वेगळी टीम आसा, तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी खुबसो एफर्ट्स हांगा लायिल्लो आसा. पयलू म्हटल्यार ही मांडावळ करपाक लागून ह्या हॉल बूक करून जावं बाकीचे फुडले जे करपाक खूब जाणांनी आमकां सपोर्टूय केला. तशेंच फॅमिली टीव्हीचो फाल्यां जे आसा जो निजाचे गोंयकार गोवन निजाचे गोंयकार म्हणून तेंच्या प्लॅटफॉर्माच्या अंडर आमचो एक कोंकणी म्युजिकल शो तोय ऑर्गनायज केला. फाल्यां म्हाका थंयूय आपयल्लो आसा. आपण लाईव्ह आणायचे